In the first of its kind case, two brothers who are rickshaw drivers from Kansa Thivim have complained against one Cedric D'Souza for spreading fake news on WhatsApp. The brothers Jayendranath and Mangaldas Kanulkar complained to the police inspector, Mapsa police station, that Cedric spread the fake news that they had COVID, and a healthcare team came searching for Jayend on 4 June to inquire with them whether they had travelled to Mumbai and had COVID illness and took their tests. Due to this allegation, the brothers said that their rickshaw business had gone down and therefore demanded action against Cedric. बिरेस्तारा म्हाका एका मनशा कडसून म्हणजे थॉमस म्हणून तेजे कडसून फोन येयलो की म्हाका दोतोर सोदूंक येयल्यात म्हणून कोरोनाक लागून जाल्यार हांवें घरांत असलो बसलेलो हांव घरांसून भायर येयलो आनी तितल्यान ते दोतोर म्हाज्या घरा कडेन थंय आतां हांव उबो आसा थंयसरूच येयले आनी ते विचारूंक लागले तूं कोण जयन जयन हांव जयन हांव दोतोरांक सांगलें हांव जयन न्हू जयेंद्रनाथ कांदोळकर म्हणून तरी ते लोक म्हाका जयन आसा म्हणटा म्हणल्यार सर हांव बॉम्बे ते म्हणाले तूं बॉम्बे गेल्लो तर ना हांव बॉम्बे वचांक ना म्हणलें तो बॉम्बेसून कोण येयला जाल्यार खबर ना म्हाका म्हणलें हां जाल्यार म्हाका ते विचारलें तूं बॉम्बेसून केन्ना येयला तर हांव म्हणलें बॉम्बे वचांकूच ना सर ना वचांकूच ना म्हणलें जाल्यार ते म्हणलो तुजें आधार कार्ड हाड आधार कार्ड हाडून दिलें तर म्हाजी पळय जर म्हणलें म्हाजी बायल तुजी बायल खंयसून केन्ना येयल्या जर तुजें म्हणलें बॉम्बे गेल्लें ना हांवें सांगलें ना तुज्या बायलेचें नांव जयंती काय म्हणून सांगलें तर हांवें म्हणलें न्हू म्हाज्या बायलेचें नांव जयंती न्हू जिविका तर ते सर विचारून विचारून अशें खूब टायम जालो मागीर हांवें सांगलें तेंकां एक आमचो जयंत म्हणून चुलत भाव तो बॉम्बे रावता दुसऱ्या वाड्या वयलो तो बी येयला जाल्यार म्हाका खबर ना म्हटलें आनी मागीर हें करून आमी ते दोतोर विचारून ते थंय गेले आमकां टॅस्ट बी केले आनी मागीर कितें जालें आतां सर सांगपाचें म्हणल्यार आमचे आमी दोगूय रिक्षा चलयता आनी आमकां रिक्षा चलयता आनी आमचो फोटो तो काडून तेणी वॉट्सॅपाचेर व्हायरल केलो आनी आमकां कोणी विचारता तुमी का कोरोना जाला जाल्यार तुमी भायर भोंवतात कशें रे तुमच्या वांगडा आनी आमच्या धंद्याचेर खूब इफेक्ट जाला आमकां कोण रिक्षेन भाडी मारूंकूय मेळना आनी आमकां खूब त्रास करता डेली फोनाचे फाटले दोन दीस तर फोनाचेर फोन येवन आमकां सारके बेजार केले कोणी फोटो काडून व्हायरल केला फोटो काडला तो आमच्या घरा कडलो वयलो शेजारचो जांवय तेचें नांव सॅड्रिक डिसोजा म्हणटात म्हणल्यार सारकें परफेक्ट नांव नखें आमी तेचें आनी तो रावता तेच्या मावडच्या घरान म्हणजे तेचो मावाचें नांव टेरन्स डिसोजा ते जाणा आमी सारकें ब्युरो रिपोर्ट प्राईम